आतां ज्या जाग्यार वॉल कोसळ्ळ्या दत्तावाडी, लास्ट इयर हांगासर तशी ताका गाडयेर पडलेली सेम वॉल. आतां फुडलो जो पार्ट आहा तो कोसळ्ळो आहा. ते एक्चुली रिपेरींग जावंक जालें. आतां वॉल कोसळना फुडें म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर चेअरपर्सन प्रिया मिशा, तसो वायस चेअरपर्सन आमचो विशा विराज फडके हांगासर हजर आहात. आतां ते फुडली कितें करूं कारवाय आतां करपाची आहा ते. आतां मॅडम, आतां हें आतां लास्ट इयर आतां तेंच्यांनी तुमी दिल्लें तांकां न्हू हें करपाक, परत रिपेर करा म्हणून? लास्ट इयर आमी तांकां कोलॅप्स जाली तेन्ना आमी नोटीस दिल्ली तांकां सर्व केल्ली की फुल्ली वॉल आसा पळय ती डेंजरस आसा म्हणून आनी तेंच्यांनी तेजेर अजून कांय एक्शन घेवंक ना आनी आयज ती वॉल कोलॅप्स जाल्ली आसा. आनी एमएलए कडसून म्हाका अशें मॅसेज आसा की ही वॉलाक तेणीन एमएलए लॅडांसून ही कन्स्ट्रक्ट करपाक ऑलरेडी एप्लाय केल्लें आसा आनी टेंडरींग जाल्लो आसा, ओपन जावंक ना अजून. हेज्या फुडें हें काम जातलें, पूण आतां हांगासर हें अशें जावन दिसता की आतां ही कोकोनट ट्री आसा ती कोलॅप्स जावपाची आसा पोजिशनान आनी लायटूय कनेक्शनूय हांगासर तुटलां थोडें. ते बी आमी फायर ब्रिगेड प्लस इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक बी आमी इन्फॉर्म केलां आनी ते आतां येवन कितें तें करतले. आनी फुडें आमकां जेसीबी अरेंज करपाक जाय हें क्लियर करपाक रोड मातसो, ज्या तरेन हांगासर लोकांक मुवमेंट जातलें तशें. मॅडम, ती फुडें मेरेन सगळी ती सारकी वीक जाल्लेली आहा. तेंच तांकां आमी लास्ट इयर सुद्दां सांगलेलें की फुलूच वॉल तेंची कोलॅप्स जाली की ताका ड्रेनेज ना भितनसून, तें उदक थंयसर उरता आनी ती सोक जाता उदक आनी ती वॉल कोलॅप्स जावपाची अशें हें जाता तेजें. आतां ही फुडली आसा ती फूल वॉल, ती आतां कितली मिटर घेतला ते एक्झॅक्ट म्हाका खबर ना, पूण अरावंड 22 लॅक्साचो आसा हें एस्टिमेट तेजो. मॅडम न्हू, आमी लास्ट इयर हांगासर म्हणलें न्हू परते पडटलें म्हणून ही, ताका लागून आतां मातशें ह्या फावटी कितें जालें, नशीब बरें की आमच्या म्हापशेकारांचें कोणाचेर पडोंक ना. फाटल्या फावटी त्या बायलेर पडलें. ताका लागून मातशें जाता तितलें बेगीन तुमी एक्शन घेया, कित्याक आतां तुमी फास्ट पावलेले हांगासर. हांगा तें हांव पळयता की हांव हांगा आसलेलो. हय, आतां आमी जाता तितलें कितें हांगासर आसा पळय पोजिशन आसा पळय तें आमी सॉल्व करपाक तयारेन फायर ब्रिगेड प्लस इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाकूय इन्फॉर्म केल्लें आसा. जाता तितलें तयारी करता आनी करून घेता हांगासरलें क्लियर. हेच्या ऑलरेडी मुन्सिपालिटीन बी आमी आमच्या वाटेंतल्यान जे फॉर्मेलिटीज आहा, जे नोटीस बी सर्व करपाची आहा ती केल्लेली आहा. म्हाका दिसता तेंचे येवन कोण कमिटीचे तेंचे सांगलेले सुद्दां की आमी बांदून घेता म्हणून ते. सो ते आजुनूय बांदूंक ना. प्लस आतां अश्यो वॉल्स फूल म्हापशाभर खूब आहा आनी पावस जसो चल्लेलो आहा बरो नेटान आहा, सो तेच्या हितून खुबशे कडेन अशे इन्सिडंट घडलेले आहा की लँडस्लायड जाला, म्हाज्या वॉर्डान जाल्लेले, प्लस वॉल पडलेले आहा खंयच्यो, नाल्यार झाडां पडलेली आहा. सो हांव लोकां कडेन एक म्हाजो अपील आहा, जर रोडाच्या कुशीक झाडां आहा ऑर दुर्गाच्या कुशीक झाडां आहा, ती ट्रीम करा नाल्यार कट तरी करून घ्या जर धाकटी आहा जाल्यार. तितून लोकांक त्रास जावंक फावना जर कितें जायत जाल्यार.